गायतले हर एक देवी मोडतले हर एक जीव गायतले हर एक देवी मोडतले हर एक जीव गायतले हर एक देवी मोडतले हर एक जीव गायतले हर एक देवी मोडतले जेसु प्रगट करतले बापाक महिमा देतले जेसु प्रगट करतले बापा महिमा देतले जेसु प्रगट करतले बापाक महिमा देतले जेसु प्रगट करतले बापा महिमा देतले या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा मोठे देखतले ऐकून माका मेळटले थोडे मोजे देखतले ऐकून म्हाका मेळटले थोडे मोठे देखतले ऐकून माका मेळटले थोडे मोजे देखतले ऐकून म्हाका मेळटले सेवा हांव करतलो संतोषान हांव नाचतलो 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 या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा सुवे रावतलो जेसु मोठा भेटतलो बापा सोवे रावतलो जेसु मोठा भेटतलो बापा सुवे रावतलो जेसु मोठा भेटतलो बापा सोवे रावतलो जेसु मोठा भेटतलो आजा सुवे आस्तलो सर्गीचे राज सोडतलो आजा सोवे आस्तलो सर्गीचे राज सोडतलो आजा सुवे आस्तलो सर्गीचे राज सोडतलो आजा सोवे आस्तलो सर्गीचे राज सोडतलो या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही देवे
मोडा येया तुम्ही गायन करा येया तुम्ही दिवे मोडा येया तुम्ही गायन करा. आज तर जेजू संवसाराक मनीसांनी येवंक नातलो तर तुका आनी म्हाका आमकां कोणाकच बापाची वळख जाती ना आसली. एक देव आसा, बाप आसा, सरकार आसा म्हणल्यार सती तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाते ना आसलें. सर्ग म्हणलो आसा, शाश्वत जिवीत म्हणलें आसा आनी बापाच्या सरक्याचें सिरपायचें जावन तुका म्हाका आमकां रसला म्हणलें सत आमकां कळीत जाते ना आसलें. बापान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो देखून आज बापाची खरी वळख ताणें आमकां दिल्या. बाप कोण, कितें जावं आसा, खंय आसा, कितें करता तें सकट जेजून आमकां रुजू केलां. आपल्याशी सांगताना म्हळें मागोवंक शिकयतना आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून. तुमचो देव खंय आसा म्हणून राष्ट्रांनी कित्याक विचारचें. आमचो देव सरकार आसा म्हणटा देवाचें उतर. आनी आमी हांगासर संवसारांत आसा. आमच्या दोळ्या मुखार केवळ आमकां संवसार दिसता, पूण हो संवसार सांडूंक आनी सर्गा वचोंक जेजून तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बाप असो अशी वचोंक सकाना म्हणात ताणें. महात्म्या तो खंय तावन आयिल्लो म्हणलें ताणें आमकां कळीत केलां. सर्गांत हांव देंवन आयलो मनशा पळय एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज बापाची संपूर्ण वळख जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या. खरेंच आमी जेजूक वळखतात हांव तर. जेजू आमी मोग करता हांव तर. ताका आमी सत मानता हांव तर. तो एकलोच तुजो म्हजो आमचो स्वामी म्हणून आमी स्विकार केला वय तर. सर्गींच्या राजाचे एक गोट सता मिसता ताणें आमकां गुप्पीत दवरूंक ना तर आमकां कळीत केल्यात. आनी कोणाक कळीत करता आज आमी आयकलें देवाचें उतर. बापा सर्गान संस्थाच्या धन्या बुधवंतांत जावन आनी जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरल्या ह्यो सरसंगती. ल्हानांक कालत्यांक साद्यांक बोळ्यांक तुवें त्यो कळीत केल्याय म्हणटा देवाचें उतर. आज आमी सादी बोळीन जावन जेजू मुखार येता आसतना हे बापाची खरी वळख तो दिवंक आमकां खुशी व्हरता. देखून आनीक आमकां जायतीं सतां कळीत जावंक आसात. मिस्तर आमकां कळीत जावंक आसात. आनीक जायते गोट ताणें आमकां कळीत करूंक आसात. पूण आमकां आमी आनीक कालतें करूंक आसा. देखून ह्या घडये आनी मुखारी देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां कळीत नातल्यो जायत्यो संगती तो कळीत करूंक येता. आपल्या शिसांकी बरें विंगड जाग्यार विंगड आपोवन तो सर्गीच्या राजाच्यो त्यो वपारी दिवन सारकें तांकां कळीत करनासलो ह्या संवसारांत आसतना. आमकांय आमच्या जिवितांत ताका आमी सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका आमी जाणा जावं खुशी वेल्ल्या वेळार आमकांय तो बरें विंगड जाग्यार हांगासर हाडन ताणें विसरून काडलेल्या सेवाका मुखांतर सर्गीच्या राजाचे गूट आमकां तो उगडापें करता आसा. देखून ह्या कडेन परत हें सत आमी मानून घेवया. आनी की सडीत गुंडायेन वय त्या सर्गीच्या राजाचे गूट सता मिस्तेर जाणां जावंक बापा विशीं जाणां जावंक संपूर्ण तरान कितें लिपोवन आसा तें संपूर्ण तरान जाणां जावंक तो जेजू आमकां कळीत करता म्हणलें तें सत मानून घेवन वय ताका लागीं सरया ताजो मोग करया. आनी तो कितें सांगता तें केल्ल्या वरवीं कालतेपणी आमी जियेल्ल्या वरवीं ताका मानून उरली जिणी आमी जियेत आसतना ताजो मोग करून ताजे उपादेश आमी पाळटा आसतना आनी कितें लिपोवन आसा तेंय तो आमकां वय कळीत करतलो. देखून हें गीत आयकवया आनी ह्या सतांत सदांच
आमकांच आमी थीर करून घेवया आनी गावया. बाप्पा कळीत गेला तजा नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेल्या बाप्पा कळीत गेला तजा नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेल्या तुवे शिकले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा तुवे शिकले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा. सरका संसार सदनी म्हजो नित्या भुरग्यांचो बापूय आमचो सरका संसार सदनी म्हजो नित्या भुरग्यांचो बापूय आमचो आरोन धरलाय पटकून धरलाय वेंगेन धरलाय म्हाका विंचून काढलाय आरोन धरलाय पटकून धरलाय म्हाका विंचून काढलाय म्हाका कळीत गेल्या तजा नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेल्या बाप्पा कळीत गेला नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेला तुवे सदकी केले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा तुवे सदकी केले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा. तुवे सकली पैलाय बुधवंता तुवे लजे गलाय जंत्या तुवे सकली पैलाय बुधवंता तुवे लजे गलाय कणीत केलाय दाखोवन दिलाय हांडपा वयलाय तुज्या पांयां तळाय कणीत केलाय दाखोवन दिलाय वयलाय तुझ्या पायां तळाय बाप्पा कळीत गेला तजा नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेले बाप्पा कळीत गेला तजा नित्या बाळा बाप्पा बरगा तुका तुवे कळीत गेलाय तुवे सदशी केले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा तुवे केले म्हाका जिवी दिले विंचून काढलाय म्हाका सर्गी राजा. सकला गलाय गर्वेष्टा तुवे लजे गलाय आकार्या तुवे सकला गलाय गर्वेष्टा तुवे लजे
गलाय चलत्यांक तुवें उंचो पारलाय ल्हाना भुरग्यांक तुवें बेसांव दिलाय चलत्यांक तुवें उंचो पारलाय ल्हाना भुरग्यांक तुवें बेसांव दिलाय बापाय कळीत केला ताच्या नेट्या बाळा बापा भुरगां तुका तुवें कळीत केलय बापान कळीत केला ताच्या नेट्या बाळा बापा भुरगां तुका तुवें कळीत केले तुवें सगळी खयले म्हाका जिवीत दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सगळी खयले म्हाका जिवीत दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सगळी खयले म्हाका जिवीत दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. जेजू खरेंच जावन आसा पूत बापा आसूं तो बापा आसूं आसलो बापाचें तें व्यक्तित्व ताचें जावन आसा सैमन तो देव म्हणून आमी जायते फावटी आयकला बापाचेंच सैम ताचे थंय बापाची संपूर्णता ताचे थंय साक्षात बिडार करन आसा म्हणटा देवाचें उतर देखून तेजे जेजून म्हळें जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणून कोण म्हाका स्वागत करता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत करता म्हणून कोण म्हजो मोग करता तो म्हज्या बापाचो मोग करता म्हणून आनी आमी दोगूय येवन ताचे सवें बिडार करतले हांव म्हणून ताणें सांगलां बाप आनी हांव एकच म्हणून तसो बापाचो आत्मो आपणा तें आसा म्हणून आज जेजू खरेंच जावन आसा बापाचें सारकें स्वरूप अदृश्य म्हणल्यार देवाचें सदृश्य रूप ह्या संवसारांत मनशा रुपार भायलें रूप मनशाचें पण भितरलें व्यक्तित्व बापाचें देखूनच सैमान तो देव देखून पवित्र पोवन ताचे थंय भाग्यवंत पोवन ताचे थंय मात्र आसतना शांती समाधान ताचे थंय मोग मायपास ताचे थंय दया माय काकळू ताचे थंय कुरपा ताचे थंय सत ताचे थंय जानवाय ताचे थंय आत्म्या रुपार बापूच ताचे थंय बिडार करनासलो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बापाची वळख ताणें करून दिल्या ताका वळखल्या वरी आमी बापाक वळखल्या ताका सत मानलेल्या वरी बापाक आमी सत मानून आसा ताका स्विकार केला देखून बापाक आमी स्विकार केला ताचे सवय आमी एकवटल्या तर आमी बापा सवय एकवटता देखूनच आज आमी आयकलें क्रिस्ताचो आत्मो तुमच्या थंय आसा तर तसो आत्मो क्रिस्ताक सर्गीच्या राजाक वन पावल्लो तो तसो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां त्याच राजाक त्याच महिमेक त्या ससण्याच्या जिविताक वन पावयतलो म्हणून जेजून आमकां भरवसो दिला तसो आत्मा आमच्या थंय हर एकल्या थंय बिडार करूंक आमकांच आमी संपूर्ण तरान आज आमी आयकलें जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता तीं जावन आसा देवाचीं भुरगीं देखून आमी देवाचीं भुरगीं कित्याक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार केला देखून ताजो आमी मोग करता देखून ताजे उपादेश आमी पाळटा देखून ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो बापा लागीं मागून ताणें आमकां दिला देखून आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारे आमी एकवटल्या देखून आज आमी म्हणूंक शकता आमी भुरगीं देवाची ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची जेजू सवय आमी एकवटल्या देखून आमी जावन आसा क्रिस्ताची आनी क्रिस्त जावन आसा देवाचो देखून असो एकवट सांबाळच्या खातीर ह्या एकवटान सदांच आसच्या खातीर त्या पवित्र आत्म्या द्वारे
वय आमी सखड ह्या फुडा देवाची भुरगीं म्हणून हें सत मानून घेवन तेस एकवटांत आसूंक तेस मोगांचे जियोंक तेस उजवाडान चलोवंक आनी जेजू बापासून एकवटलेल्या बरी आमी बापा आनी पुतासून एकवटांत आसूंक तो सत्म आमकां वाट दाखोवन दी म्हूण मागया आनी गावया. जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो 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 सोमिया पत्क्याचो धनियामा सर्वाचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वांचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वाचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वांचो रसला म्हाका पोसला म्हाका रसला म्हाका पोसला म्हाका विसला म्हाका रटला म्हाका विसला म्हाका रटला जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वाचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वांचो मुझो रक्षक मुझो शिक्षक मुझो रक्षक मुझो शिक्षक मुझो दाता मुझो आधार मुझो दाता मुझो आधार जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वांचो सोमियामा पत्क्याचो धनियामा सर्वाचो मुझो गोडी मुझी सवली मुझो गोडी
Christ. Moje jivi, mozonis Christ. Jesu putu devaso, Jesu Christ sargeso. Jesu put devaso, Jesu Christ sargitso. सोमियामा पत्क्यासो, धनियामा सर्वांसो. सोमियामा पत्यांचो, धनियामा सर्वांचो. Muzonis voice, muzonis dies. Muzonis voice, muzonis dai. Muzonis de, muzonis ji. Muzonis de, muzonis ji. Jesu put devaso, Jesu Christ sargitso. Jesu putu devaso, Jesu Christ sargeso. Jesu put devaso, Jesu Christ sargitso. Jesu putu devaso, Jesu Christ sargeso. सोमियामा पत्यांचो, धनियामा सर्वांचो. सोमियामा पत्क्यासो, धनियामा सर्वांसो. सोमियामा पत्यांचो, धनियामा सर्वांचो. सोमियामा पत्यांचो, धनियामा सर्वांचो. सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आता आमी मागोंक वेता आमच्या आनी हेरांच्या गरजां खातीर मागणी संपूर्ण तरान जें कितें पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता उगडापें करता त्या समा खातीर गरजां खातीर आतां आमी मागया आनी मागया आमी हे संपूर्ण भावार्थ परसुपातीन विश्वास जेसूचेर दवरून तो जावन आसा सोमी आमचो गवळी एकच गवळी नीज गवळी करो गवळी बरो गवळी आनी तोच आमकां वय पासवो सरव नितळ उदक दिवन दोशी करता म्हणलें सत मानून घेवन गावया आमी श्लोक. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेला सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेला सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेला सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेला. आज आमी आयकलें जेजून बापाक उलो मारचें. बापा सर्ग संवसाच्या धनिया जाणट्या दावन आनी बुदवंतां दावन लिपोवन दवरलेल्यो संगती तुवें ल्हानांक नेणट्यांक कालत्यांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणून आज तसो बाप आपल्या पुता मुखांतर सर्गीच्या राजाचे गोट मातृणी आसतना मिस्तेर आनी ती सता आनी कितें तें आमकां कळीत ना तें सक्कड कळीत करून कुशी व्हरता. जर तर आमी आमकांच कालतीं करता तर ल्हाना भुरग्यां भशेन आमकांच आमी वय संपूर्ण तरान सादेपणी बळेपणी कालतेपणी ताज्या मुखार येता तर आमकां तो ते सर्गीच्या राजाचे गोट कळीत करता म्हणटा देवाचे उतार. देखून आसतावन कोण कालतीन जावं कुशी व्हरतात वय सादीन जावं कुशी व्हरतात जेजू मुखार आयिल्ल्या वेळार बोळीन जावं कुशी व्हरतात आनी त्या वरवीं आनी कितें आमकां कळीत जावंक आसा ते सर्गीच्या राजाचे गोट ते कळीत जावचे खातीर कोण आपणाकच वय कालतो करून कुशी व्हरता देखून उबे रावात आमी मागया ती कृपा देव आमकां दिवूं दी म्हणून त्या वरवीं आमकां आनी चड आनी चड देवाचे उतार आयकुची ती थान बूक आमचें तें वाडो आनी चडो म्हणून आनी जायतें आमकां कितें वय कळीत ना वय तें सक्कड बेगीच आमकां ताज्या उतरां मुखांत कळीत जावं म्हणून
आतां आमी मागोवंक वेता देखून कोण आपणाक कलतो करूंक कलतें करूंक कुशी व्हरता उबे रावात ह्या घडये वय बापा तुजें वता सत म्हणून आमी मानून घेता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान तुका अर्गां दिली बुधवंतांत हांव तूं लिपोवन दवरताय जाणट्यांत हांव तूं लिपोवन दवरताय कालत्यांक तूं कळीत करताय उगडापें करताय आज आमकांच आमी वय बळवंत हाताकाल तुज्या बळवंत हाताकाल आमकांच आमी कालतीं करता बापा वय तुज्या उतरां काल आमी कालतीं करता वय कित्याक आमी कांयच नेना आमकां कळीत ना तूंच आमकां कळीत कर कितें लिपोवन आसा वय कितें गुटान आसा तें सक्कड तूं आमकां तुज्या उतरां मुखांत्र वय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत्र परत तुज्या पुताच्या वय जेजू क्रिस्ताच्या त्या संपूर्ण तरान उतरां मुखांत्र तूं आमकां वय कशें तो संवसारांत आसतना जायते वफार ह्या मुखांत्र आपल्या शिसांक तो कळीत करतलो त्याच भाशेन त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमकां समजूनच्या रितीन कितें लिपोवन आसा कितें दांपून आसा कितें आमी आनीकी नेना सर्गीच्या राजा विशयांत वय आमच्या तें कोणाय तें जर तर दुबाव आसा तर तोय तूं हुमटून काड बापा आनी तूं वय सर्गीच्या राजाची ती सर सता मिस्तर गूट आमकां कळीत कर म्हणून बापा ह्या घडी आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सगळें बसात आमी आयकलें देवाचें उतर बाप कोण म्हणून पूत जाणा आनी पूत कोण म्हणून बाप जाणा आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करून कशी व्हरता 3 जाणांत म्हणून जर तर आज जेसून तुका आनी म्हाका आमकां बापा विशयांत कळीत करीचे तर आज आमी जेसू वर्त मोग करीचे वर्त मोग जावं पळय येदोळ पर्यंत आमी हांगा थंय गेल्या वचूंक नजो जाल्ल्या जाग्यांक पोवन शेतांक गे ह्या हेरांनी आमकां आपोवन येलां जावं की पुरो जावं पुरो ह्या संवसारांत आमी शिंपडल्या पूण आज आमकां कळीत जालां वय बापा विशयांत संपूर्ण तरान कळीत जायचे तर आमी जेजू सरशी येजे जावं पुरो जेसूची येवंक सबारपटी आमी गळायक केल्या ह्या जावं पुरो जेजू सशी आयल्या आनी जेसू आयल्या उपरांत आनी दुसरे कडेन आमी गेल्या ह्या दुसऱ्यांक आमी आयकोन ह्या तांकां वय सत म्हूण मानून घेवन आमी गेल्लीं आसा देखून आज कोण खुशी व्हरतात ह्या फुडां जेजू सशी मात्र येवंक ताका मात्र आयकोंक ताका मात्र वळखोंक वय ताका जावन बापाक वळखोंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये वय हांव आनीक चड आनी चड जेजूक म्हज्या वळखोंक खुशी व्हरता आनीक चड आनी चड जेजू मोग करूंक हांव खुशी व्हरता आनीक चड आनी चड ताका आयकोंक हांव खुशी व्हरता ताजे उतार आनीक चड आनी चड वय आयकोन तें सत म्हणून मानून घेवंक हांव खुशी व्हरता म्हणून कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये ते दाळ जेजू खंडीत जावन बापा विशयांत तुमकां सारकें संपूर्ण तरान कळीत करतलो कितें लिपोवन आसचें ना दांपून आसचें ना कित्याक जेजूनच म्हळां वय ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक खंडीत जावन सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तर तो कळीत करून खुशी व्हरता देखून ताच्या शिसांक तो रेंगड वय आपण व्हरतलो आनी तांकां वय सविस्तार तरान समजूनच्या रितीन सर्गीच्या राजाचे ते गोठ तांकां तो कळीत करतलो त्याच भाशेन तुका आनी म्हाका आमकां ह्या फुडां वय खंयसर ते गोठ खंयसर ते मिस्तर खंयसर ती सतां उगडापीन जाता थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां आपण व्हरून आमकां आनीक चड आनी चड बापाची वळख तो कर दिवंक खुशी व्हरता देखून ह्या घडये कोण जेसू मोग करूंक खुशी व्हरतात ताजे सशी धांवन येवंक खुशी व्हरतात ह्या कडेन उबे रावात आमी मागया वय तो आमकां आनीक चड आनी चड ताज्या एकवटान दवरून दी उजवाडान चलोवंक आमकां कुरपा दिवूं दी म्हणून मागया वय बापा आमी खुशी व्हरता ह्या घडी आमी खरेंच खुशी व्हरता येदोळ आमी आयकल्लें पावना जाणा जाल्लें पावना वाचल्लें पावना नियाळ केल्लें पावना वय कितें आमकां कळीत जालां तें आमकां पावना पूण ह्या घडये येता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र वय तोत्त कशें ताणें आपल्या शिसांक सांगलें येदोळ पर्यंत हांव तुमचे लागीं वफारांनी उलयलां ह्या फुडें हांव तुमचे समें तुमचे कडेन सीदा उलयतलो म्हणलें तें उतार वय हांगा आसलें आमचें थंय तें जारी जावं खरें जावं नीज जावं बापा कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तूं आमचे लागीं उलयताय आनी कितें आमकां कळीत ना तें तूं आमकां कळीत करताय देखून आमी खुशी व्हरता बापा ह्या फुडां त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत संपूर्ण तरान तुका वळखोंक वय ताका स्विकार केल्ल्या वरी आमी तुका स्विकार करता म्हणाय देखून जेजूकूच आमी स्विकार करता आमी आमचो स्वामी म्हणून आमचो गवळी म्हणून आमचो धनी म्हणून तो एकलोच म्हणून ताजे बागा दुसरो कोणूच ना म्हणून वय आमकां तुजे सशें वन पावसो एकलोच म्हणून आमी सत मानता देखून आमकां कितें कळीत ना वेगीच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र संपूर्ण तरान ते सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तर कितें लिपोवन आसा तें सक्कट ती जाणवाय तूं आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र वय बापा कळीत कर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना
म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सगळे आमी बसया. वय अप्रूप आमी येता देवाचें उतर आयकोंक. इल्ली तान घेवन बूक घेवन आमी येता, पूण ती फावाना. ह्या फुडां वय हांगा आयिल्लो उद्देश तेजे चड आनी चड ते उतार आयकोवची. ती थान भूक आमचें तें वाडा जाय आनी चडा जाय. कोणा खुशी आसा ते उतार आयकोंक, चड आनी चड आयकोंक. आनी आयकलें उतार सत मानूंक, सत मानलें ते उतार काळजान बाळगोवन दवरूंक, बाळगोवन दवरलें ते उतार वय त्या प्रमाणे जियोंक. वय कृपा कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये. कित्याक देवाच्या उतरांत आटापून आसा. वय ती जानवाय देवाच्या उतरांत आटापून आसा. वय देवाचें तें व्यक्तित्व देवाच्या उतरांत आटापून आसा. सगळींच्या राजाचे गोठो देवाच्या उतरांत आटापून आसा. वय जिवीत बरोवन बरोवन ओमतो ज्या मापान वय देवाच्या उतरां वरवींच तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. धैर्य भोवळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकळ्योत मादनी जानवाय गिन्या समजोवन आनी की चड आनी चड तुका म्हाका आमकां लाभता. सर्गीच्या वय राजाची ती वय दैवीक सकत देखून ह्या घडये त्या उतरांक आनी की चडीत मापान आयकोंक, ह्या वाचूंक, ह्या जाणा जावंक, ह्या आयकोन आनी की चड आनी चड वय येदोळ पर्यंत आमकां कितें कळीत जावना तें कळीत जावच्या खातीर ह्या फुडां ती तान घेवन बूक घेवन कोण जेसोशी येवंक कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. वय बापा उलय उलय त्या भुरग्या सामुएला लागीं तूं उलयलोय उलयलोय आनी ताका तुवें वाट उक्ती केली. तुज्या उतरा वरवींच आब्रामा लागीं उलयलोय. वय प्रवाद्या मुखांत तो उलयलोय. तशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत उलयलाय जाल्यार जायते फाटी वय तुजो ताळो आमी आयकल्यार तो आमी स्विकार करूंक ना. हो म्हजो पोत, हो म्हजो मोगासो पोत, हो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका म्हणून परत परत तुवें सांगल्यार ताका आयकोंक आमी फाटीं सरिल्लीं आसा बापा. पूण ह्या फुडां खरेंच तुजें उतार सत म्हणून मानून घेवंक आमी खुशी व्हरता. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत म्हणून तुजें उतार आमकां वाट दाखयता. देखून वय हाचे पयलें तुजें उतार आयकल्यार तें सत म्हणून मानून घेवंक आमी सुकल्यान देखून वय आज तूं आमकां बक्षी. आनी ह्या फुडां कितें आमी आयकोंक वेता, कितें आमी वाचूंक वेता, कितें आमी नियाळ करूंक वेता वय तें उतार सत म्हणून मानून घेवंक तुजी कृपा तुमकां लाभय बापा. ह्या घडी आमकां हर एकल्याक हांगा उबे आसले, हर एकल्याक तान येतले, हर एकल्याक बुकेतले, हर एकल्याक आनी की चडीत मापान तुजें उतार वाचूंक, गुंडायन तें वाचून नियाळ करूंक, ध्यान करूंक आनी आयकल्लें तें उतार काळजान बाळगोवन दवरूंक आनी काळजान बाळगोवन दवरलेल्या उतरा प्रमाणे वय तुका मानवाची जिणी जिवोंक जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं दी बापा. ती जानवाय तातूं आटोपण आसले, लिपोन आसले ती उतरांची जानवाय तूं दिवन कसलोसो दुबाव नासतना वय संपूर्णपणान विश्वासपणान वय जेजू पळयल्ल्या शिसांनी कशें ताका वय स्विकार केलो त्याच भशेन तुजें उतार आयकोन तुका स्विकार करूंक, तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताक जेजूक स्विकार करूंक आनी त्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारी सक्तेद्वारी तुज्या पुता सवें ते एकवट आमी जोडून त्या एकवटान सदांच आसूंक जाय अशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सगळीं बसात देवाचे उतार सांगता. संतोष पावा सोम्या सवें सदांच संतोष पावा म्हणून जावं पुरो अप्रूप सोम्याच्या पांयां तळा आयिल्ल्या वेळार मात्र आमकां संतोष. फाटी येताना तो आमी संतोष वगडायता तर हे आमचें काम करनासतना संतोष वगडायता तर ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आमी मेतेर जावन हेरां सांगता जिवन आसतना तो संतोष वगडायता ह्या वगडायला तर ह्या फुडां तशें जावंक नूज. खंय आसल्यार केदनाय तरी कोणाय सांगता आसल्यार हो संतोष सोम्या सवय आमी जोडलो तो संतोष आनी की चडीत मापान जोडूंक ह्या संतोशांत ह्या उल्हासांत वय आसूंक कोण कशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक ह्या संवसारांत आमकां मेळचो संतोष क्षणीक तात्कालीक एका घडयेचो, पूण सोम्या सवय तुका आनी म्हाका आमकां लाभता तो संतोष वय सदां काळ उरचो बाळचो. तो संतोष जेन्ना तो पवित्र आत्मा तुजें थंय येवन बिडार करता तो संतोष तुजो जाता. वय मरी पवित्र आत्म्यान भरली म्हजो जीव सरस्वती वडवी घाता म्हजो आत्मा संतोशान वय तो उल्हासता म्हणून तिणें गायलें न्ही. देखून आज तोच संतोष खरो संतोष देवाची खुशी जेजू थंय जाणां जावन ती खुशी कोण पाळटा तांकां मेळटा तो खरो संतोष. तो संतोष आपणाव कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वय सदां काळ एक सूर्य आसल्यारय तो संतोष आमचे समें आसता. आमी खंय गेल्यारय तो संतोष आमचे समें आसता. ह्या संवसारांत कितें घडल्यारय तो संतोष आमचे समें आसता. तसलो संतोष आपणाव कोण कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. वय बापा
तुज्या पुता जेजूक देखिल्ल्या वेळार शीत संतोषान भरले. शांती तुमकां म्हणून वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान तांकां येवन मेळिल्ल्या वेळार ते संतोषान भरले. भियेनाका हांव तुमचे सवय आसा म्हणून तांकां धैर्य दिल्ल्या वेळार ते संतोषान भरले. मात न्ही सगळी रात वय त्या सारवारांत माश्टली दन सलवल्ल्या वेळार वय जेजूनच तांकां तुमच्या उजव्याक जाळ उड्या तुमकां मेळटले म्हणून सांगिल्ल्या वेळार आनी ती वय जाळ भरिल्ली माश्टलेन भरिल्ले त्या जाळ ओडूंक तांकां जायनातल्या वेळार ते संतोषान भरले. देखून बापा तोचो संतोष सदां काळ उरचो संतोष बाळसो संतोष आज आमकां हर एकल्याक हांगा आसात. तुजीं भुरगीं तुज्या पुता जेजूक तीं वळखून आसात, मात ताजे उतार तीं आयकून आसात, स्विकार करून आसात. ताका तांणी वय हर एकल्यानी आमी आमचो सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून आमचो वय खरो थारोक म्हणून हांगासर ह्या संवसारांत आसतना ताका आमी स्विकार केला. देखून ताजे तावन केदिंकच आमकां पयस सरूंक दिनाका बापा. ताज्या एकवटान तूं आमकां दवर, ताज्या मोगान तूं आमकां चलय, ताज्या उजवाडान तूं आमकां वय चलोवंक कृपा दी. मात न्ही ताजे थंय मेळचो तो संतोष ह्या संवसारांत खंय सरी मेळना. देखून ताजे तावन केदिंकच तूं आमकां पयस सरूंक दिनाका बापा. वय तुज्या पुता जेजू सवें रावन आमी आपणायल्लो तो संतोष आमकांच आमी दवरून घेनाशें हेरां सवें तो वांटून घेवंक कशें एमावसाच्या वाटेर ते दोग सिसांक कळीस जालें वय आनी जेन्ना वय सोमी तांकां मेळ्ळो आनी तांच्या घरा रावलो आनी उंडो मारतना तांकां वळख जाली ते संतोशान फाटीं धांवले हेरांक सांगूंक. वय मरी मागदलेन धांवली ते गलिल्याक थंयसर शिसांक कळीत करूंक. वय सोम्याक आपणायल्ले आमी हर एकल्यांनी तो संतोष जोडी जाय, तो संतोष घेवन हेरां सारशीं वसा जाय. तसलो संतोष आमकां सर्वांक हांगासर आसल्या हर एकल्याक तूं दी बापा. त्या संतोशांत वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी हेरांक परगट करूंक मात न्ही आमकां लाभलो तो संतोष हेरां सवें उदारपणी वांटून घेवंक जशी कृपा आनी आशिर्वाद आमी सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळें बसत आमी आयकले आज देवाचे उतर क्रिस्ताचो आत्मा तुमच्या थंय आसा जाल्यार तुमी रक्ता मासा प्रमाणे न्हय आत्म्या प्रमाणे जियेतात म्हणून. देखून तो आत्मो सदां काळ तुजे सवय आसच्या खातीर ह्या फुडार रक्ता मासाक आमी कांयच वय आमी खंयच्याच रितीन मुखार दवरिनाशें त्या आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन जिवंक कोण खुशी व्हरतात. तो जेजू थंय आसलो तोच आत्मो म्हजे थंय आसा जाय. त्या आत्म्या वरवीं आज बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवट जाय. मात न्ही जेजू जिवंत जाल्ल्या बरी आमी त्याच आत्म्या सांगाता जिवंत उठा जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात. ह्या घडये उबे रावात त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर. तसो पवित्र आत्मो वय स्वताचो आत्मो संपूर्ण स्वता वन पावसो आत्मो वय आमचे थंय कसो जेजू थंय आसलो तसो आत्मो आमचे थंय आसच्या खातीर ह्या घडये त्या आत्म्यान आमी भरच्या खातीर एका घडयेक न्हय हर एक घडी म्हणल्यार बरी तसो आत्मा आमकां चलयता, आमकां प्रेरण दिता, आमकां धैर्य दिता, बळ दिता, आमकां खंय वसाचें कितें करचें म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता. तो आत्मा तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसच्या खातीर आनी त्या वरवीं आमच्या रक्ता मासा खंयच्याच रितीन आमी मुखार दवरिनाशें रक्ता मासा प्रमाणे आमी जियेनाशें त्या आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे जिवंक जाय अशी कृपा आनी आशिर्वादात आमी मागोवंक वेता. कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वय बाबा हय तुजो आत्मा आमकां तुवें देण्या रुपार बसयलाय. तो आत्मा आमचे सवय सदां काळ आसा तर तसो आत्मा आमकां प्रेरण दिता. तसो आमकां सता नितीच्या वाट्यान चलयता. तसो तुजी खुशी कितें म्हणल्यार आमकां कळयता. तसो आत्मा आमकां एकवटयता. त्या एकवटान आमी आसलेल्या वेळार तुज्या आनी पुता जेजूच्या एकवटान आमी आसलेल्या वेळार तुवें सांगलां वय तुमी दोगी येवन आमचे थंय बिडार करतात म्हणून. त्या वरवीं आमकां धैर्य बोवण भलायकी शांती समाधान मात सगळी राजत ह्या संवसारांत आसतना प्राप्त जाता. देखून बाप्पा तुवें बसयलेलो तो वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमचे थंय हर एकल्याक येवन बिडार करूं बाप्पा. आमकां धैर्य दिवंक बोळ दिवंक सदां नितीच्या वाट्यान आमकां सलाशें करूंक मात न्ही संपूर्ण तरान तुजे सवय तुज्या पुता जेजू सवय आमी एकवटीत जावन जियोंक वय तुमकां पवित्र आत्म्यान एकवटायला तुजे उतार आमकां दाखोवन दिता. तुज्या शिसांनी दिल्ल्यान ते उतार स्विकार केल्ल्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग केल्ल्यांक तुका खऱ्या निजा देवाक वळख काडल्यांक वय एक ध्येन जावन तुवें बसयलाय. ती सगळींची दैवीक सकत तुवें जोड दिल्याय. त्या सक्ते वरवीं ते बळवंत जाले आनी त्या वरवीं ते तुका वय साक्ष दिवंक लागले. तीच बळवंत सकत आमकां दी बापा आनी त्या वरवीं धैर्यान तुका परगट करूंक
करूंक तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक आमचो सोयमी म्हणून स्वीकार करूंक मात्र न्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे कितें आमकां उगड्याप्यान जालां ती सता मिस्तर गुट त्या तुज्या उतरा मुखांत हेरांक धैर्यान परगट करूंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद त्याच पवित्र आत्म्याद्वारे तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणिना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणिना. सगळें बसात जावं बरो आज देवाचें उतर आयकून आमच्या थंय ती उतराची थान वाडली या सडली ह्या बूक आमची वाडली या सडली कोण आज खुशी व्हरतात हांव सुखान आसतना न्ही येदोळ पर्यंत कोणी येवन आसली ती न्ही पूण आज पयले फावटी कोण खुशी व्हरतात हप्त्याक एक फावटी एक शुक्रार ह्या सोनवारा हांव खंडे सोम्याच्या पांयां ताळे येवन ताजें उतार आयकून आनी की सड आनी सड वय सोम्याक जाणा जावं कोणी खुशी व्हरतात तर हप्त्यांत एक दीस वय असलें समर्पण कोणी करून खुशी व्हरतात तर ह्या घडये उबे रावात. तुमी खुशी व्हरतात वय पण देवाची कृपेची आमकां गरज आसा. हप्त्यांत एक दीस हांव येतलीं आनी सुखान आसतना येतलीं आनी त्या वरी देवाचें उतर आयकून आनी की जेजूक हांव लागीं सरतलो ह्या बापाक हांव आनी की सड लागीं सरतलें म्हूण कोणी आज समर्पण करतात तर खुशी व्हरतात तर ह्या घडये उबे रावात. वय जावं प्राज्या पयलें तुमी समर्पण केलां पूण तुमी तुमचें उतार पाळूंक ना तर आज तुमी पाळूंक खुशी व्हरतात तर वय उतार दिल्यार पावना तें पाळूंक जाय. पाळची आमकां कृपा वय देवान दिवंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी खुशी व्हरता जायती आमी खुशी व्हरता हें करूंक तें करूंक आनी वय आमच्या मतीन चिंतना व्हड आसात योजना व्हड आसात पूण म्हजी कृपा ना तर तुमी कितेंच करूंक शकनात म्हळ्यार जेजून ती कृपा जोडून सोम्या खातीर तुमचें जिवीत समर्पण करूंक कोण खुशी व्हरतात. एका शुक्रारान एका सोनवारान तर सगळ्या तुज्या जिवितांत वय न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत दावीद राया बरी वय तुजे मुखामळ पळोवंक हांव खुशी व्हरता तुज्या मंदिरांत बसूंक हांव खुशी व्हरता वय तुजी सभाय पळोवंक हांव खुशी व्हरता म्हणून कोण निजाकी खुशी व्हरतात ह्या गाडये उबे रावात तुमच्या खातीर मागोवंक आमी वय खुशी व्हरता. वय बापा कोण ती खुशी व्हरतात तुका कळीत आसा कोणें समर्पण केलां तेंय तुका कळीत आसा बापा. वय आनी कोण समर्पण करूंक भियेतात तेंय तुका कळीत आसा बापा आनी समर्पण केल्लें कोण खंयसर चुकल्यान म्हणलें तुका कळीत आसा बापा पूण तुजी कृपा नासतना आमी कितेंच कांयच करूंक शकना आमी दिल्ली भास पाळूंक शकना बापा. देखून ह्या घडये कोण निजायकी खुशी व्हरतात आनी त्या समर्पणांत थीर रावंक खुशी व्हरतात ह्या येदोळ केल्ले समर्पणांत वय थीर रावंक तांकां कितें अडकळ्ळे आसात तर जावं पुरो कितें तांची अस्कत काय कितें तांचे वय सलवनिंगी ह्या कितें तांचे एकसुरपणगी ह्या तांच्या जिवितांत जाल्ली खंयची घडी तांगी तर तांकां पाटी सराशें करतात तर बापा आज तावन तूं तांकां धैर्यादीक कर वय तुजे समें रावंक तुजे समें आसूंक तुजी खुशी पाळोवंक मात न्ही त्या वरवीं कितें तुका मानवात तें जिवीत जियोंक कितें गरज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तें फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणिना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणिना. कोण आपल्या कुटुंबांत असल्या भावा भयण्यां खातीर आवय खातीर या बापाय खातीर या भुरग्यां खातीर प्रत्येक तरां मागोवंक खुशी व्हरतात तांणी देवाचें उतर वासीत जे तांणी देवाचें उतर आयकता जे तांणी देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखा जे जेजूक तांणी लागीं सरा जे जेजू तांणी मोग करी जे म्हूण कोणी तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात तो तुमच्या कुटुंबांत असलेल्या पासत आवय पासत गे बापाय पासत गे या तुमच्या भुरग्यां पासत गे भाव भयणी पासत गे या घोव पासत गे बायले पासत गे या नात्रां पासत गे कोणी मागोवंक खुशी व्हरतात तर देवाचें उतर आयकूनची ती तान तांचें तें वाडा जाय सडा जाय देवाचे उतार आयकून तांणी स्वता जाणा जायची ती जानवाय जोडी जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात तुमच्या भुरग्यां पासत ह्या कुटुंबादारां पासत तुमच्या सांगात आसून कोणाची तुमकां निजायकी वय कोणा विशयान तुमकां तुमच्या भुरग्यां विशयान गी या भाव भयण्या विशयान की तुमकां खरेंच वय तांणी देवाचें उतर आयकून तांचे आत्मे बाचाव जाय जे म्हूण कोण खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात वय खरें मन घेवन बरें मन घेवन उबे रावात आनी मागात तांच्या पासत वय जेजू आमी खुशी व्हरता कशें आमी तुका वळखल्या जाणा जाल्या
आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्यानी तुका वळखाचे, आमच्या भुरग्यां बाळांनी तुका वळखाचे, भाव भयण्यांनी तुका वळखाचे, आमच्या आवय बापायनी तुका वळखाचे, आमच्या कुटुंबात कोण आसा तुका कळीत आसा बापा. ह्या घडये तुका वळखा नासतना ह्या संवसाराची जाल्यांत संवसाराच्या आशे वरवीं वय त्या मास आनी तशेंच वय जायतीं जाणां वय ह्या संवसाराच्या आशे लागून तुजे तावन पयस गेल्लीं आसात, आमच्या कुटुंबातावनी वय पयस गेल्लीं आसात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. ह्या गिरेस्काराक आशेवन गी, वटपणाक आशेवन गी, खाना जेवणाक आशेवन गी, ह्या पेशनाक आशेवन गी, ह्या संवसाराच्या इश्टागाती वरवीं गी, कोण तुजे तावन पयस गेल्यान तुका कळीत आसा बापा. तांकां सर्वांक वेगळीच तुजे सशींची वाट उक्ती कर, तुज्या उतरांक आयकुची ती थान भूक तांचे थंय उपजाशी कर आनी वेगळीच तांकां हांगा येवंक कुटुंबां सांगाता आमी सर्वांनी सांगाता येवंक आनी त्या वरी तुजें उतार आयकोन वो बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवट जोडूंक कितें गज आसा ती कृपा आदार आशिर्वाद आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांत हर एकल्याक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सगळे बसात. आतां आमी मागोवंक वेता येदोळ पर्यंत कोणें वस्ती रे तरी एक पवटी करूंक ना, तांकां वेगळीच ती करूंक फावो जावं दी म्हणून. मात्र न्ही आतां ह्या म्हयन्यान जावचे ती सुटकेचे रेतेर जायत्यांक तांचो भाग घेवंक देव फावो करून दी म्हणून कोण मागोवंक खुशी व्हरतात, उबे रावात. येदोळ पर्यंत वस्ती रे करिनातलेल्यांक वेगळीच करूंक वाट उक्ती जावं दी म्हणून. आनी परवां जावचे 12 तारखेर 16 तारीख पर्यंत जावचे ते सुटकेचे रेतेर डेलिव्हरन्स रेतेर जायत्यांक भाग घेवंक देव तांकां प्रेरण दिवं दी म्हणून मागोवंक कोण खुशी व्हरतात. ह्या घडये उबे रावात. वय बापा आमची एकच आशा, सर्वांनी तुका वळखाजे, सर्वांनी तुका जाणा जायचे, सर्वांनी तुजो मोग करीजे. वय तुजो पोत जेजू क्रिस्त क्लस सोमी सोडवंदार सगळ्या संवसारांत हर एकल्याने हें सत मानून घेजे म्हळ्यार एकच वय आमकां आशा आसा बापा. देखून ही आशा तूं जारी कर. पयल्या स्वत हांगासर वय कोणें जायते फावटी आयल्या रे शुक्राच्या सोणच्या रेतेर आयले वस्ती रेतेर करूंक फाटी सरता, तांकां वेगळीच वस्ती रेतेर करूंक तूं वाट उक्ती कर बापा. मात्र न्ही आतां येवंकच्या ह्या म्हयन्यात जावची ते सुटकेच्या रेतेरेंत कोणाक ती गज आसा म्हळ्यार तुका कळीत आसा, आत्म्याची बाचावी सोडून कोणाक ती गज आसा म्हळ्यार तुका कळीत आसा. कोणाच्या आत्म्या पातका वरवीं, वायटा वरवीं, कटेपणा वरवीं, आशुतपणा वरवीं, मात न्ही सैताना वरवीं आनी दुस्माना वरवीं आमच्या आत्म्यान नासवच्या स्थितीर आसात म्हूण तुका कळीत आसा बापा. त्या आत्म्याची बाचावी जोडचे खातीर वय असल्या स तुज्या भावांक ह्या सगळे तांच्या मतीन घाल, तांणी येच जाय आनी ह्या अवस्थेर ताणें भाग घेत जाय आनी संपूर्ण तरान सत जाणां जायचे सुटका तांणी जोडी जाय, तांच्या आत्म्याची बाचावी तांकां लाभ जाय म्हणून प्रत्येक तरान त्या सर्वां खातीर आमी एका मनाची जावन मागता बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां तूं हांगा येवची वाट उक्ती कर आनी तांकांय वय तांच्या आत्म्याची बाचावीतून जोड दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना. सगळे बसात. कोण हांगा आयिल्लीं आज हांगा येयल्लीं खंयच्याय पिडेन वळवळतात तर खंयची पिडा तुमकां दोसता तर खंत तुमकां दोसता तर ह्या खंयचेय तुमचे ह्या कुटुंबांत ह्या शेजारा ह्या सैऱ्या दैऱ्या मदें ह्या तुमी काम करच्या जाग्यार खंयचे समस्या तुमकां आसत तर उबे रावात. ह्या घडये ह्या दुस्मानांत काही इजा आसा गे, ह्या शेजाऱ्यांत तावन कितें तुमकां उपाद्र आसात गे, ह्या तुमच्याच कुटुंबाच्यांनी कोणीय तुमकां दुखयलां कश्ट दितात गे, परत परत दुर्सातात गे, ह्या खोबऱ्यो कर कितें नांव पाड करतात गे, तांचे खातीर मागोवंक आमी उबे रावया. वय प्रत्येक तरान कोणी आसा तर तुमची शांती वय तुमची वय शांती समाधान तुमी होगडाशें करचें आसत तर तुमच्या कुटुंबांत ह्या शेजारा ह्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये ह्या तुमी काम करच्या जाग्यार ह्या कडेन देव सादर आशिर्वाद आमी मागोवंक वतात. त्या समस्या संपूर्ण तरान वय तुमच्या तान पयस वेच्या खातीर, त्या दुस्मान तुमच्या तान पयस वेच्या खातीर, ती खंत बेजार आहे तुमच्या तान पयस वेच्या खातीर आनी तुमची खंयची ती पिडा तुमकां दोसता ती तुमच्या तान पयस वेच्या खातीर. मात्र न्ही ह्या घडये कसलें वजें तुमी घेवन आयल्यात. आयच्या दिसा तुमी आयकलें हे ह्या म्हणजे सशी कश्ट जातलें वजें वयतलें म्हणून तुमकां आपयलां. देखून कितेंय वजें तुमचें आसा तुमच्या माथ्यार आसा, खंती रुपार, बेजारा रुपार, सलवना रुपार, निरासपणा रुपार, खंयची भेंबिरान तुमची कावजेन आसा तुमच्या काळजांत वज्या रुपार, ह्या तुमच्या कुडींत कितेंय पिडा आसा वज्या रुपार, ह्या तुमच्या कुटुंबांत आसा खंयच्याय रिणा रुपार, ह्या खंयच्याय तुमच्या ह्या वय तुमी चिंतली कामां जाय नासतना कितेंय तुमी खंत कान येवन आसात तर ह्या जावं पुरो तुमकां दिसपडटो ग्रास जोडूंक कांय कश्ट आसात तर सारकें काम नासतना वय
कशें कुटाम चलोवचें म्हणलें एक पिकेर तुमकां आसा तर ह्या घडये उबे रावात हें सर्व जें जेजूच्या पांयां तळा आमी हांड दवरया आनी जेजूक आमी उलो मारया वय बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सामको ताच्या पांयां तळा हांड दवरला मात न्ही देखून आमचें कितें वजें आसा कंत घे बेजारा घे हिरारा घे भेंग घे भिरांत घे खावजेन घे पिडा शिडा घे रीण घे आनी कितें आमच्या कुटुंबांत दिसपरचो ग्रास सोडून काम नासतना आमी बेकार आसा घे कितें सक्कट तुका कळीत आसा बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक कितें तांकां समस्या आसात दुस्मान घे तांचे शेजारी घे तांचे सैरेदेर घे कुटुंबाच्या निंत घे तांकां खंयच्यारी तांकां खंय बेजार हाडला म्हणून तुका कळीत आसा बापा हें सक्कट ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं उमटून काड पयस कर आनी ह्याच घडये तुज्या शांती समाधानान तूं तांकां भर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सगळे बसत आतां नेमाने तुमच्या कास्की राजा खातीर उबे रावयेत ह्या कोणाक वय जावं पुरो काम ना ह्या कोण रिणांत आसात कोण भाड्याच्या घरा आसात ह्या कोणा भुरग्यांचें धेन मेळोंक ना ह्या कोण जिने सांगात्या खातीर सांगात्याने खातीर राखोन आसात कोण बरें एक विजा मेळचे खातीर मागोन आसात ह्या कोण शिकचीं भुरगीं आसात तांणी बरें शिकाचें म्हणून ह्या कोण परीक्षा बरोवंक तयार आसात तांकांय बेगीन संपूर्ण तरान देव सादर आशिर्वाद लाभा जाय म्हणून ह्या आनी खंयच्या रितीन तुमी आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांची कंत घेवन आसा जाल्यार तांचे खातीर उबे रावयेत ह्या घडये तुमच्या खासगी इरादे घेवन कोणा खातीर कितें मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात वय तांचे कश्ट हेरांचे कश्ट कोणें तुमकां मागोवंक सांगलां वय ती सर वय त्या सवां त्यो सर गरजो जावं पुरो जाग्याचेर तक्रार आसात कोर्टीन केसी आसात ह्या दुस्मानांतल्यान जायती इजा आसा जावं पुरो आनी खंयच्या रितीनी वय रिणांत पडोवन गी ह्या काडिल्लें लोन फारीक करूंक वाट नासतना गी ह्या कसली एक भिरांत तुमकां दोसता गी कितें आसा तरी ह्या घडये संपूर्ण तरान जेजूच्या नांवान आमी ह्या घडये बापाक उलो मारया वय बापा वय संपूर्ण तरान तुवें भियेनाका म्हणून परत तुवें आमकां धैर्य दिलां तुज्या उतरांचेर आमची फाती न्ही दवरता भियेल्ल्या ह्या सर तुज्या भुरग्यांक धैर्य दे सोलवाल्यांक तांकां जैत दे वय एकसुऱ्या आसल्यांक तूं सांगात दी बापा आनी कोणाक कितें गरज आसा म्हळ्यार तुका कळयत काम नाटलेल्यांक काम दे लोन काडलेल्यांक ते लोन फारीक करूंक तूं वाट उक्ती कर घरदार नाटलेल्यांक बेगीन तांचेच म्हळ्यार घर तूं तयार कर बापा वय भुरग्यांचे देणे नाटल्यान तुज्या उदारपणान ते भुरग्यांचे देणे तूं फावो कर जिने सांगाती नाटलेल्यांक तुवें विसरून काडलेले जिने सांगातीन तूं तांकां फावो कर बापा खंयच्या कुटुंबात समाधान ना बेगीन त्या कुटुंबात समाधान येवं दी बापा खंयसर एकवट ना थंयसर बेगीन एकवट येवं दी बापा खंयसर काळोख आसा संपूर्ण तो कळोख नपयस जावं दी खंय कोणाचे खंयच्या रितीन उपाद्र आसा दुस्मानाचे ह्या शेजारच्यांचे सर उपाद्र समस्या संपूर्ण तरान ह्या सर तुज्या भुरग्यांत ते पयस सरून आज जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां बरोवन तुज्या मापान ते जिवीत लाभोवन दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना पासवो सराव मेळटा सुमी म्हाका शिव दिता प्रशांती थळ वता सुमी म्हाका पोट भरता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या होवरी एकल्याचेर कोणाचो उगडास खंयच्या गरजां खातीर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणींचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वळखा.
जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर दिता जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर